Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Aradan tuka sumiyanchis. Arhan tuka sumiyanchis. Vandan tuka sumiyanchis. Vandan tuka Mahima sumiyanchis. tuka sumiyanchis. Mahima Stuti tuka sumiyanchis. Stuti tuka sumiyanchis. Naman tuka sumiyanchis. Naman tuka Pranipat tuka sumiyanchis. Pranipat tuka Jai Jai tuka sumiyanchis. Vanditaun tuka sumiyanchis. Sarpartaun tuka sumiyanchis. Hallelujah. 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 सगळं मी बसया मगाच्यानं उत्पत्ती पुस्तक अध्याय 1 वाक्य 20 आणि 7 आम्ही पळयलें जाल्यार देवान सगळें रचलें सगळ्या सृश्टेचो कुरो रचणार तो आणि या सगळ्या सृश्टेचो रचणार तो आमकां या सृश्टेचो कुरो जावन रचलो ताच्यात सरक्याची आणि स्वरूपाची गण रचलेलें आमकां ताणें मोगाचें न्हू आमचो जीव ताचो आमचें जिवीत सगळें ताचें ताणें दिल्लें देणें जावन आसा मोगाल भवन आनी भयणीनो तेलगुंदाईच्या पहिल्या वचपांत आमी आयकल्लें जेरमाया प्रवादीच्या पुस्तकांत अध्याय 1 वाक्य 5 म्हणटा आवयच्या कुसव्यांत रचचे आदी तुजी म्हाका वळख आसली तूं जल्मोच्या आदी हांवें तुका पवित्र केलो राष्ट्रां खातीर प्रावादीक अशें हांवें तुका नेमलो एका आवयच्या कुसव्यांत रूप घेवच्या पयलें म्हाका ताका म्हजी वळख आसली म्हाका तो वळखलो आनी ताणें म्हाका पवित्र केल्लें मोगाचें न्हू त्या देखून आमचें सगळें जिवीत ताचें देणें मोगाचें न्हू ताणें आमकां रचलें आमचें सगळें जिवीत ताणें चलोवन व्हरचें आनी त्यात देवा मुखार आज आमी हांगासर आसा मोगाचें न्हू ताचे मुखार आमी बसून आसा ताका आमी अरदान स्तुती आमी करन आसा आनी हो देव म्हाका रचल्लो म्हाका पसो सगळें म्हजें जिवीत चलोवन व्हरचो म्हाका म्हजे विशांत सकड ताका कळीत आसा मोगाचें न्हू आमचे दूख बेजाराय खंत हुस्को आमचे सलवणी आमचे पडणे आमची आशा आमची मागणी हे सगळें ताका कळीत आसा कित्याक तो सकड जाणा तो जाणार हो देव आमचो बळवंत देव आनी त्या देवा मुखार आसा तेदगून तो कीर्तन 130 आणि 9 वाक्य 13 आणि 14 अशें म्हणटा म्हजें अंतरंग तुवें घडलें म्हज्या आवयच्या उदारी तुवें म्हाका विणलां तुवें म्हाका अद्भुत आनी विचित्र रितीन रचलोय देखून हांव तुका अर्घां दितां विस्मी तुजीं कृत्यां हें हांव खरेंच जाणा प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 मोगाचें त्या देखून अद्भुत रितीन रचलो म्हजें अंतरंग घडलो संपूर्ण तरान म्हज्या विशयान कळीत आसलो देव आमचे समकार आसा ह्या देवाक कितली आराधन होगळाप स्तुती दिल्यार पावना ही उतरां एक घडी आमच्या काळजांत जावन आमी सांगाता म्हणया म्हजें अंतरंग तुवें घडलां घडलाय म्हजे आवयचे उदारी म्हज्या आवयचे उदरी तुवें म्हाका विणलां तुवें म्हाका विणलाय तुवें म्हाका अद्भुत तुवें म्हाका अद्भुत आनी विचित्र रितीन रचलोय आनी विचित्र रितीन रचलोय देखून हांव तुका अर्घां दितां देखून हांव तुका अर्घां दितां विस्मी तुजीं कृत्यां विस्मी तुजी कृत्यां हें हांव खरेंच जाणा हें हांव खरेंच जाणा आमचे दोनी हात आमच्या हृदयाचे दोन परत एवढी उतरां आमी मनयांक आमी कितली मोलादीक आमी कितली विचित्र आमी कितली वर्ती मोगाच्या न्हू देवान बश्टेर वचून आमचे तें कदाळे म्हणचे आवर बर्थ इज नॉट एक्सिडेंटल आवर बर्थ इज विथ अ पर्पज आमचे आमी एक्सिडेंटल वा कशेंय आमी जल्म मारल्या न्ही ताच्या मांडवळे प्रमाणे ताचे योजना प्रकार आमी जल्म मारल्या मोगाचे न्हू त्या देखून ही उतरां कितली मोलादी कितली अपुरबायची आनी आमी देवाक कितले मोगाची कितले मोलादीक म्हणलें ही उतरां आमकां समजयता मोगाचें न्हू म्हजें अंतरंग तुवें घडलां म्हजें अंतरंग तुवें घडलाय म्हजे आवयचे उदारी म्हज्या आवयचे उदरी तुवें म्हाका विणलां तुवें म्हाका विणलाय तुवें म्हाका अद्भुत तुवें म्हाका अद्भुत आनी विचित्र रितीन रचलोय आनी विचित्र रितीन रचलोय देखून हांव तुका अर्घां दितां देखून हांव तुका अर्घां दितां विस्मी तुजी कृत्यां कितली तुजी कृत्यां हें हांव खरेंच जाणा हें हांव खरेंच जाणा हें हांव खरेंच हें जाणा हांव खरेंच जाणा हें हांव खरेंच जाणा हें हांव खरेंच जाणा प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द
Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 त्या देखून मुखाच्यानो म्हज्या देवाचो मोग तो विश्वासी मोग, म्हज्या देवाचो मोग तो निरंतरी वाळसो मोग, म्हज्या देवाचो मोग म्हजे ते अद्भुत तो मोग जावन आसा. त्या देखून तो जरामाया प्रवादी आतां 30 आनी 1 वाक्य 3 म्हणटा, पयस जावन सर्वेस्वर म्हाका दिश्टी पडलो, सस्नीक मोगान हांवें तुजो मोग केला, देखून हांव तुका म्हजो विश्वासी मोग आजून दाखयता म्हणटा. ताचो विश्वासी मोग आजुनूय तो म्हाका दाखयता, ताच्या मोगान कांय म्हाका उणें ना मोगाचें न्हू. एक घडी आमचे दोळे धांपया, परत एक घडी आमचे दोनी हात आमच्या हृदयाचेर आमी दवरया. येसू सुमया मुखार आमी आसा. तोच म्हज्या आनी तुज्या जिविताचो धनी, ताचे भायर कोणूच ना म्हणलें आमी वळखून घेवया. संपूर्ण ताच्या पांयांतळ आमी शरणागत जावया. आमकां ताच्या पांयांतळ आमी दिवया मोगाचें न्हू. आमकां ताका भेटोवन दिवया. तो धनी, तो म्हजो सोमी, म्हजो देव म्हणल्यार आमी वळखून घेवया मोगाचें न्हू. कसलेंच आमी दुबाव नासतना ताका वळखून घेवया. ताची मजत सकत आमी वळखून घेवया. तुमची जबाब, आमचे हात तशेंच आसून दी, दोळे धांपया. तुमची जबाब, तुंच म्हज्या जिविताचो धनी, तुंच म्हज्या जिविताचो धनी. जेजू देवाच्या पुता, तुंच म्हज्या जिविताचो धनी. जेजू म्हज्या सोडवंदारा, तुंच म्हज्या जिविताचो धनी. जेजू पिडेस्तांच्या वैसा, तुंच म्हज्या जिविताचो धनी. जेजू रडतेल्यांच्या बुजोंदारा, तुंच म्हज्या जिविताचो धनी. जेजू मेल्ल्यांक जिवी दिल्ल्या, तुंच म्हज्या जिविताचो धनी. जेजू पिडेस्तांक भलायकी दिल्ल्या, तुंच म्हज्या जिविताचो धनी. जेजू देवसरांक दवंडयल्ल्या, तुंच म्हज्या जिविताचो जेजू धनी. एकसुऱ्यांक सांगात दिल्ल्या, तुंच म्हज्या जिविताचो धनी. जेजू म्हाका तुज्या सारक्याचो स्वरुपाय सगळ्यान रसल्ल्या, तुंच म्हज्या जिविताचो धनी. जेजू तुज्या मनांत म्हजे वयशी योजन रुपीत केल्ल्या, तुंच म्हज्या जिविताचो धनी. जेजू देवाच्या कुशेक खालती मान घालूंक शिकयल्ल्या, तुंच म्हज्या जिविताचो धनी. जेजू म्हज्या जिविताच्या दातारा, तुंच म्हज्या जिविताचो धनी. जेजू म्हज्या मोगा, तुंच म्हज्या जिविताचो जेजू धनी. म्हज्या इश्टा, तुंच म्हज्या जिविताचो जेजू धनी. म्हज्या बोळा, तुंच म्हज्या जिविताचो जेजू धनी. दिसपते म्हजे जिवीत सोलोवच्या सोलोवंदारा, तुंच म्हज्या जिविताचो धनी. जेजू दिसपते म्हाका सांगात दिवच्या म्हज्या सांगात्या, तुंच म्हज्या जिविताचो जेजू म्हज्या धनी. जिविताच्या सर्वस्वा, तुंच म्हज्या जिविताचो जेजू धनी. म्हज्या धनिया. तुंच म्हज्या जिविताचो धनी. तर या धनियाचे आमचे हजरपण आमी वळखताना, सुमयाचे हजरपण आमी वळखताना, या सुमया सांगाता त्रियेक देवाचे हजरपण आमी वळखून घेवया. ते तेगी सांगाता वावरतात, तेगी सांगात आसात, तेगीच ते सांगाता आमचे जिवीत सोलोवन वतात. तर आमी दिंबी घालया परत एक फावटी आनी ह्या देवाक आराधन कर, नमान कर, सुरू पडून म्हणल्या बरी स्तुती कर, हें गीत आमी गावया. ये देवा बापा तू सर्गीच्या सपडम तुका नामान करता आराधनानी वंदन करून जीवन हे आमचे समर्पिता. येशू ख्रिस्ता तू सगळ्यांच्या सपडम तुका नामान करता आराधनानी वंदन करून जीवन हे आमचे समर्पिता. ये पवित्र
ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतान तुझ्या हजरपण आमी भोगता सुमिया तुझे मुखार आमी सरपडले हांव तुका आमी नामान करता तूं आमचो देव आमचो धनी म्हणल्यार आमी वळखून घेता संपूर्ण तुका शरणागत जाता सुमिया तुजी कृपा तुजी सकत वळय सुमिया ह्या घडये हर एकल्याक तुज्या पांय तळा सरपडून तुझे हजरपण घेताना तुझे धनीपण वळखून घेताना तुझी सकत कृपा वळय सुमिया वळय हर एकल्याक आपण सुमिया हर एकल्याक बरें कर सुमिया हर एकल्याक गुण कर सुमिया तुझे काकूत हर एकल्याक दाखय सुमिया हर एकल्याक तुझे विश्वास पण वळय सुमिया hug them Lord Jesus bless them Lord Jesus anoint them Lord Jesus may your mighty power flow Jesus Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Praise you, Lord Jesus. We glorify your name, Lord Jesus. We adore you, Lord Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Bushyami. मोगाळ भवन आणि बहिणीनो कोलकाताची सांत तेरेसा मदर तेरेसा हे नाव सगळ्यांक आमकां चिरपरिचित मदर तेरेसा लॉरेटो मेळांत आसली मोगाचे न्हू एक धर्मीक बहीण जावन वावर करनासली आनी तिच्या वार्षिक रेती खातीर दार्जिलिंगाक पयन करून वेताना सुमिया स्वताळो तिका आयकता सुमी तिका एक विशेष मिसावां खातीर आपयता विसून काडता आनी त्या ताळ्याक स्पंदन करून मुखारवेची फाटी येता कोलकाताक फाटी येता आनी मिशनरीज ऑफ चॅरिटी म्हणलो तो मेळ घडता मोगाचे न्हू आनी मदर तेरेसान हें काम वो वावर सुरू करतना तिच्या हातांत आसले खाली 5 रुपये मोगाचे न्हू 5 रुपये कान घेवन वो वावर सुरू केल्लो तिणें देवाच्या सक्तेचेर पातयेवन देवाच्या बोळाचेर पातयेवन मोगाचे न्हू आनी आज सगळे संवसार बरो वो वावर विस्तारला आज ती ना जाल्यार तिचो वावर आज त्या कॉमेंटा मारीपात समाजांतल्या दुर्बळ्यां खातीर गत आदारनातलेल्या खातीर गटारांतल्या त्या लोकां खातीर अजुनूय तो वावर वळून आसा आनी ती आसरो जावन आसात सबाज जाणांक मोगाचें न्हू हांवें कितें सांगचें एका व्यक्ती मारीपात प्रारंभ जाल्लो हातांत 5 रुपये काडून प्रारंभ जाल्लो वो वावर आज विस्तारला जाल्यार मदर तेरेसा वरवीं न्ही वा त्या 5 रुपया वरवीं न्ही बदलाक सुमियाची सकत सुमियाची कृपा तांचे मारीपात वाळल्ल्या मारीपात मदर तेरेसा सुमियाच्या हातांत एक आतेर जावंक पावलें 5 रुपये सुमियाक पावले 2 उंडे आनी 5 मसल्यो घेवन अजाप केल्ल्या त्या सुमियाक पावनांगी पावलें तें अजाप घडलें तिच्या मारीपात अद्भुत घडलें जायतें बरें पावन आज वाडलां मोगाळ भवन आनी भयणीनो आमी सुमियाचेर पातये येतना सुमियाच्या त्या सक्तेचेर आमी पातये येतना अजापां अद्भुतां करतात हे मदर तेरेसाच्या जिवितांत मात न्ही म्हज्या आनी तुमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत आमी एकणे आनी एका घडये आमी अनुभव केला जावंक बरो मोगाचें न्हू ताच्या नांवान कितेंय सुरू केल्लें ताच्या नांवान तें मुन दर्शन व्हेल्लें ताच्या नांवान आखेर जाल्लें एक स्त्री परत आनी परत म्हाका मागोवंक सांगता घराचें काम तेणें सुरू केल्लें सुरवात केल्या पंदा पावना तेणे करून म्हणटा सुमिया कडेन मागा सुमियाची सांगात सुमियाची सकत वाळत जाल्यार म्हज्या घराचें काम मुक्त जाता ती हांगासर येवन हर एक फावटी मागता आमी तिचे खातीर मागता कित्याक सुमियाचें बोळ आसा जाल्यार सुमियाची सकत आसा जाल्यार सक्कड संगते साध्य इसाइया प्रवादी अध्याय 40 वाक्य 31 अशें म्हणटा सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यांक नव्यान बोळ मेळटलें गरुडा परी तांकां पाकाटे फोडटले ती धांवतलीं पूण तगची नांत ती चलतलीं पूण दमची नांत कितलीं सोबीत उतरां बळया सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यांक नव्यान बोळ मेळटलें गरुडा परी तांकां पाकाटे फोडटले ती धांवतलीं पूण ती तगची नांत ती चलतलीं पूण दमची नांत सुमियाचेर पातयेवन ही उतरां एक घडी आमी म्हणया सुमियाचें बोळ सुमियाच्या सक्तेचेर आमी पातय एक हात वयर करया सुमियाक थंय उबान सुमियाचेर पातयेवन ही उतरां म्हणया
सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यांक सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यांक नव्यान बळ मेळटलें, नव्यान बळ मेळटलें, गरुडा बरी तांकां पाकाटे पडटले, गरुडा बरी तांकां पाकाटे फुलतले, ती धांवतलीं ती धांवतली पूण थकची नांत, पूण सरची नांत, ती चलतलीं ती तकतली पूण दमची नांत. पूण दमची नांत. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यांक सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यांक नव्यान बळ मेळटलें, नव्यान बळ मेळटलें, गरुडा बरी तांकां पाकाटे पडटले, गरुडा बरी तांकां पाकाटे फुलतले, ती धांवतलीं ती धांवतली पूण थकची नांत, पूण तकची नांत, ती चलतलीं ती तकतली पूण दमची नांत. पूण दमची नांत. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 त्यातून कीर्तन 18 वाक्य 30 आणि 2 अशें म्हणटा, देवान म्हजें खामार गठायेन बांदला, म्हजी वाट ताणें सुरक्षीत केल्या. देवान म्हजें खामार गठायेन बांदला, म्हजी वाट ताणें सुरक्षीत केल्या. त्या देखून मोगाचें न्हू, आमी ताचेर पाती येताना, ताचे कडेन मागताना, ताच्या पांयां तळा येताना म्हजी वाट तो सुरक्षीत करता. त्या वाटेर म्हाका चलोवन व्हरता. हांवें खंय पावा जाय, कितें करी जाय तें करूंक म्हाका सकत कृपा तो दिता. मोगाचें न्हू. त्या देखून तूं जोशुआ प्रवादी अध्याय 1 वाक्य 9 म्हणटा, हांवें तुका फरमायला न्हय, दृढ आनी थीर राव, भिये नाका आनी धैर्य सांडी नाका, कित्याक सर्वेस्पर देव तूं खंय गेल्यारय तुजे सवय आसतलो. आयच्या वाचपांदी दोनीय वाचपांनी आमी पळयलें, जरमाया प्रवाद्याक म्हणली उतरां, सर्वेस्परा देवान हांव तुजे सवय आसतलो. आनी आयच्या वांजेलांचे जेजून 22 जाणांक मिसावांक धाडलेल्या वेळार जेजू म्हणटा, ते व्हरनाकात, हे व्हरनाकात, तशें करनाकात, अशें करनाकात, हांव आसा तुमच्या सांगाता, तुमी भिये नाकात, हांव तुमचे सवय आसतलो म्हणून. तसो सोमी आमचे सांगात आसा. त्या देखून जोशुआ प्रवाद्याची ही उतरां कितलीं सोबीत अर्थाबरीत. हांवें तुका फरमायला न्हय, दृढ आनी थीर राव, भिये नाका आनी धैर्य सांडी नाका, कित्याक सर्वेस्पर देव तूं खंय गेल्यारय तुजे सवय आसतलो. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. एक घडी आमचे हात आमच्या हृदयाचे दवरया. परत ही उतरां आमी म्हणया मोगाचें न्हू. हांवें तुका फरमायला न्हय, हांवें तुका फरमायला न्हय, दृढ आनी थीर राव, दृढ आनी थीर राव, भिये नाका भिये नाका आनी धैर्य सांडी नाका, आनी धैर्य सांडी नाका, कित्याक सर्वेस्पर देव कित्याक सर्वेस्पर देव तूं खंय गेल्यारय तूं खंय गेल्यारय तुजे सवय आसतलो. तुजे सवय आसतलो. तुजे सवय आसतलो. तुजे सवय आसतलो. हांवें तुका फरमायला न्हय, हांवें तुका फरमायला न्हय, दृढ आनी थीर राव, दृढ आनी थीर राव, भिये नाका आनी धैर्य सांडी नाका, भिये नाका आनी धैर्य सांडी नाका, कित्याक सर्वेस्पर देव कित्याक सर्वेस्पर देव तूं खंय गेल्यारय तूं खंय गेल्यारय तुजे सवय आसतलो. तुजे सवय आसतलो. सर्वेस्पर देव सर्वेस्पर देव तूं खंय गेल्यारय तूं खंय गेल्यारय तुजे सवय आसतलो. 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 दोळे धांबिया, दोनी हात हृदयाचेर तासून दी. मोगाच्या बाबा भयणी, तूं खंय गेल्यारय तुजो देव तुजे सवय आसतलो. तुज्या मुखल्यान तुजी वाट व्हरूं, तुज्या फाटल्यान तुका जतन करूं, तुज्या बगलांक तुका संरक्षण दिवं, तुज्या वयर देव तुका आशिर्वाद दिवं. सर्वेस्पर देव तुज्या सवय आसतलो. आमचो देव कितलो बरो देव, आमचो देव कितलो बळवंत देव, आमचो देव कितलो व्हरतो देव. त्या देखून तूं ताका इम्मानुएल म्हणटा, आमचो देव आमच्या सांगाता. त्या खातीर तो मनीस जाल्लो देव ह्या संवसाराक देवून आयिल्लो आमचे सवय रावच्या खातीर. तुमची जबाब, सोमिया तुंस म्हजें बळ आनी सकत, सोम्या तूंच म्हजी बळ आनी सकत, दिसपरते म्हाका सांगात दिवच्या जेजू, सोम्या तूंच म्हजें बळ आनी सकत, म्हजें जिवीत चलोवन व्हरच्या जिविताच्या दनया, सोम्या तूंच म्हजें बळ आनी सकत, बरोवन तुज्या मापान जिवीत दिवंक आयिल्ल्या जेजू, सोम्या तूंच म्हजें बळ आनी सकत, येवक्रिस्ताद्वारे तुजो सांगात दिसपरते दिवच्या जेजू, सोम्या तूंच म्हजें बळ आनी सकत, दिसपरते तुजें मांस आनी रगत खावंक आनी पियोंक दिवन आत्मीक बळ दिवच्या जेजू, सोम्या तूंच म्हजें बळ आनी सकत, एम्माऊसाच्या वाटेर निराश जाल्ल्या सिसांक सांगात दिल्ल्या जेजू, सोम्या तूंच म्हजें बळ आनी सकत, सबार पिडेस्तांच्या जिवितांत दैवीक सकत वाळयलेल्या जेजू, सोम्या तूंच म्हजें बळ आनी सकत, मेल्ल्यांक समेत जिवीत दिल्ल्या जेजू, सोम्या तूंच म्हजें बळ आनी सकत, तुज्या नांवान मागताना आमकां दिवच्या जेजू, सोम्या तूंच म्हजें बळ आनी सकत, हर एका दिसा हर एका घडये आमच्या सांगात रावच्या जेजू, सोम्या तूंच म्हजें बळ आनी सकत,
सुमी मागतेल्यांक बरें करच्या बरें दिवच्या जेजू सुमी हातूंच म्हजे बळ आनी सकत सुमी हातूंच म्हजें बोळ आनी सकत सुमी हातूंच म्हजे बळ आनी सकत सुमी हातूंच म्हजें बोळ आनी सकत सुमी हातूंच म्हजे बळ आनी सकत मोगाळ भावन आनी भयणीनो म्हाका सुमयान जल्मोच्या आदींच त्या घडयेंत हांव म्हाका तो वळखलो आजुनी म्हाका वळखता हर एक दीस हर एक घडये म्हाका सांगात दिता म्हज्या जिवितान बरें तें करता मोगाचें न्हू म्हाका सुमया जल्मा दीस तुवें मागलाय तुवें म्हाका विसलाय तुज्या मिसावा खातीर म्हाका धाडलाय सुमया म्हज्या जल्माच्या आदींच तावन तुवें म्हाका विसरून काडलाय आनी तसो सुमी आमच्या सांगात आसा तसो समय आमचे बोळ आनी सकत तर उबे रावया हें गीत आमी गावया म्हाका सुमया जल्मा दीस म्हाका सुमया जल्मा दीस विसलोय तुज्या मिसावांक म्हाका नेमलोय पातकां नितळ केलोय देवीक कृपेन म्हाका नेटयलोय म्हाका सुमया जल्मा दीस विसलोय तुज्या मिसावांक म्हाका नेमलोय पातकां नितळ केलोय देवीक कृपेन म्हाका नेटयलोय म्हजे पयले घडयेंत हांव पवित्र जावच्याक निर्मिलय तुवें म्हाका तुजे काकोल तो कृपा म्हज्या जिवितांत तुवें वाळयली देवा म्हजें सगळें जिवीत तुवें ह्या घडयेंत हांव पवित्र केलाय नंदन केलाय हर एका घडये म्हज्या बगलेक तूं आसा आई सुमया तरी आमी तुका हरसीता अरदान करता स्तुती दिता तुका आमी अर्गां दिता तुजें नांव आमी गायता आमी तुजी म्हणल्यार आमी वळखून घेवन सुमया महिमा मान तुका आमी दिता म्हजे पयले घडयेंत हांवें पवित्र जावच्याक निर्मिलें तुवें म्हजे पयले घडयेंत हांवें पवित्र जावच्याक निर्मिलें तुवें तुजें नांव पवित्र जावं सुमया दयेन राव म्हजें सवें तुजें नांव पवित्र सुमया दयेन राव म्हजें सवें म्हाका सुमया जल्मा दीस विसलोय तुज्या मिसावांक म्हाका नेमलोय वैभव तुजो सुमया गायतलो सृष्टी संगी हांव तुका वाद घालतलो तुजें नांव हांव गायतलो सुमया तुवें म्हज्या जिवितांत प्रगट केलो तो वैभव महिमा काकूत सदांच हांव गायतलो सुमया आनी तुजो नांव हांव जियेतलो सुमया तुज्या नांवाची कीर्त हांव गाजयतलो तुज्या नांवान हांव जियेतलो सुमया वैभव तुजो सुमया गायतलो सृष्टी संगी हांव वाकणतलो वैभव तुजो सुमया गायतलो सृष्टी संगी हांव वाकणतलो तुजें नांव पवित्र सुमया दयेन राव म्हजें सवें तुजें नांव पवित्र सुमया दयेन राव म्हजें सवें म्हाका सुमया जल्मा दीस विसलोय तुज्या मिसावांक म्हाका नेमलोय पातकां नितळ केलोय देवीक कृपेन म्हाका नेटयलोय हल्लेलुया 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 We glorify you, Lord. Thank you for your name, Lord Jesus.
Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 बसया मी मगाच्यान आयच्या पहिल्या वचपांत ऐकले आनी एक उतरां जेरमाया प्रवादी देवा कितें म्हणालो हांव एक भुरगो हांवें कशें वेचें हांवें कितें उलोवचें म्हाका जायना तवळ सर्वेस बरो जेरमाया प्रवादी कितें म्हणालो हांव एक भुरगो अशें म्हणा नाका जाचे विशीं हांव तुका धाडटां तशें तुवें वचोंक जाय हांवें खंय धाडटां तुवें थंय वचोंक जाय मोगा भवन आनी भयणीनो जेरमायानी म्हणलें एक शब्द आय कांट डू इट म्हाका जायना हांव भुरगो हांव कशें वेसो म्हजे वरी साध्य आसा गी मोगाच्यान आमच्या ही मस्तपटी तोंडांतल्यान येवचो शब्द तो हें कर म्हणटाना म्हाका जायना एक वासाप म्हणटाना जायना एक जमतीक म्हणटाना म्हाका जायना मी साग्या म्हणटाना जायना एक बरें काम कर म्हाका जायना आय कांट म्हाका जायना आय कॅन म्हणलें ना म्हाका जायना हांव करिना हांवें कित्याक करी जाय असलीं सवालां असलीं जबाबी थोडे फावटी मेळटात तो एक ग्रेस्त तरणाटो आमी पळयता वांजेलांत जेजू लागीं आयिल्लो जेजू लागीं येवन म्हणटालो सोमिया सासणीक जिवी जोडूंक हांवें कितें करी जाय जेजून सकड उपादें सांगलें आनी तो म्हणलो हें सगळें म्हज्या भुरग्यापणांतल्यान हांव पाळून आयलां जेजून ताका व्हेरी गूड म्हळें बरो भुरगो बरो तरणाटो व्हेरी गूड पूण जेजून ताका एक विचारलें वच तुजें म्हणलें आसा सगळें वीक दुर्बळ्यांक वांटून दी आनी ताच्या उपरांत ये फाटी ये म्हजो पाटलाव कर तो हांवें म्हणलो आय कांट डू दॅट वन म्हजी आस्त बदीक मस्त म्हाका तें करूंक जायना एक सांगा नाका तें म्हाका जायना जेजून म्हणलें ना तुवें तेंत करी जाय तो निराशे जावन गेलो देदेस्पद जावन फाटीं गेलो मोगाच्यान आमचे जिवितांत तेंत मोगाच्यान आमी केन्ना जायना म्हणटा आमी करिना आमकां दिल्लें काम आमी करिना आमचे मिसांव आमी जारी करिना मोगाच्यान आमकां इंत व्हड निराशपण देवी निराशे जाता रसुल्लो पोस्सो हांवूय निराशे जाता मोगाळ भवन आनी भयणीनो आमच्या दिसपद्या जिवितांत त्या लागून आमचें तें एक वील पावर आसा हांव करतां जाता वेता हे म्हजे जर तसलें एक वील पावर आसा जाल्यार एक सकारात्मक सकत म्हजें थंय आसा जाल्यार आमच्या जिवितांत असर्य अद्भुत आमी करूंक सांगता मातेवाच्या वांजेलांत अध्याय 25 वाक्या 14 हांव वाचलें जाल्यार तो एक धणी परगांवांक वेताना तेका नौकरांक ताणें आपयलें आनी त्या नौकरांक ताणें ताचें आस्त बदीक वांटून दिलें आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा तांच्या समर्थ देगीत तांच्या समर्थ देगीत कितली सकत तांकां आसा त्या सक्तेचेर वंदून देवान दिलें सडी दिवना सडीत वजें घालूं ना तांच्या समर्थ देगीत एकल्याक 5 तलेंदां एकल्याक 2 तलेंदां एकल्याक 1 5 घेतलेल्यान सडीत 5 जोडली 2 दिल्ल्यान आनी 2 जोडली एकल्यान घालें जिनलें हो धनी कठीण मनीस ओंपी नाटल्या कडेन लुंवता आनी आजडूंक नाटल्या आनी घालें करता त्या देखून गेलो मातयेन पोण गोडलो आनी पूर्ण दवरले पयशे धनी येताना लेग विचारक लागलो आनी सकड आयले दुसऱ्या दोगांक शाबासकी म्हळें धनयान आनी वो आयलो आनी तेंचो उतरां म्हणालो तेवळ सोमियान कितें म्हळें धनयान कितें म्हळें ताका नसती आनी आळशी नौकारा नसती आनी आळशी नौकारा आमी हांगासर नसती आनी आळशी आसा मगाच्यान थोडे फावटी आमी वेळ विभाग करचो आनी कितें करचें नसती आनी आळशी आमी आसा खंयच्याय ती मन ना असक्त ना उर्बा ना ಒಟ್ಟು दीस वेता डोलरचे कशें वेता जिवीत तशें वेचें सोमी आमकांय म्हणटा कित्याक आमकांय ताणें ह्या संवसारांत रसतना आमच्या समर्थतेगीत तालेंतां दिल्यान बरेपण आमच्या कुडींत आमच्या जिवितांत दिलां आमी आमच्या जिवितांत कश्ट काडूंक आसा आमकां दिल्लें देणी जोरोवंक आसात आमच्या आनी हेरांच्या बरेपणान वावरूंक आसा सोमियान आमकां दिल्लें मिसांव जारी करूंक आसा आमी लेख दिवंक आसा एक दीस सोमिया मुखार आमी उबे रावंक आसा त्या दिसा सोमियान म्हाका आनी तुका म्हणनो जो आळशी आनी नसती नौकारा म्हाका आनी तुका म्हणनो जो तेका मोगाच्यान एक घडी दोळे धांपया आमचे दोनी हात आमच्या मुखार उदारे दवरया आमकां आमी विचारया हांव अळशी आनी नसती नौकार म्हज्या जिवितांत जेरमाया प्रवाद्यान म्हणल्या बरी हांवूय म्हाका जायना नाका हांव करिना सोमियान म्हाका दिल्लें जिवीत हांव बरें जियोंक ना
सोमियान म्हाका दिल्ले मिसांव हांवें जारी करूना, म्हज्या मिसावांत आळसाई केल्या, सोमियाच्या मिसावांत विश्वासी प्रामाणीक हांव जावना, विविध संगतीचो गुलाम जावन देवान म्हाका दिल्लें तें जिवीत म्हज्या जल्मादीस सुद्दां म्हाका वळखून म्हाका तेज्या सारक्या स्वरुपा सगळें रचल्लें हें जिवीत हांवें होगडायलां, नाश केलां, विभाड केलां. एक घडी आमच्या जिविताचेर आमी नदर घालया. मोगाच्या भावा आनी भयणी, सोमियान दिल्लीं देणी, सोमियान दिल्लें जिवीत, सोमियान दिल्लें मिसांव म्हज्या जिविता मारिपात हांव जियोन आसा, तें पोंता हांव वावर करना आसा. नाजाल्यार सुकोवन पडल्या जाल्यार आज सोमिया कडेन आमी बक्षाने मागया. मोगाचें न्हू, सोमिया आमकां बक्षी म्हणून आज आमी मागोवंक जाय. मोगाचें न्हू, मस्त बडी म्हज्या जिवितान म्हाका मेळिल्ले अवकाश हांवें वगडावन घालिल्ल्या खातीर, म्हाका जायना म्हणून हांव फाटींत उरिल्ल्या खातीर, आनी त्या मारिपात म्हजे ती दोडे मिसांव ह्या जगपणाचे रायपणाचे प्रवादपणाचे जारी करूंक हांव सुकोवन पडलेल्या खातीर देवाच्या उतराक म्हज्या जिवितान पयलो जागो दिवन त्या देवाच्या उतरा मारिपात सोमियाची वळख धरून सान फ्रांसीस सावेरा बरी ती सुवार्ता परगट करूंक म्हजे मिसांव एक मिशनरी जावन जारी करूंक हांवें जायना म्हणल्या खातीर सोमियाक आज आमी बक्षाने मागया. सोमिया कडेन बक्षाने मागया. सोमिया कडेन आमी बक्षाने मागया. आज आमी खंडीत सोमिया कडेन आमी मागोवंक जाय. बक्षाने आमकां बक्षी नितळ कर म्हूण सोमिया कडेन आमी मागोवंक जाय. काकूत म्हजी कर देवा म्हणून आमी मागोवंक जाय. कित्याक सोमियान आमकां विसरलें, सोमियान आमकां रचल्लें, सोमियान आमकां मिसांव दिल्लें. आमी घेतलें न्ही, सोमियान दिल्लें मिसांव. एक मिशनरी जावन सोमियाचें मिसांव पोंता भावोंक आमी वावर नाटल्या खातीर आमकां दिल्लीं तालेंतां देणी त्या दिशेन गलसी नाटल्या खातीर आज आमी दूख पावया, पश्चाताप पावया, बक्षान आमी मागया. सकड आमी दिबी घालया. आमचे दोनी हात आमच्या हृदयाचेर दवरून दोळे धांबून हें पवित्र उदक आमचेर पडटना आमकां जायना म्हणल्या त्या सक्तेंतलें निवार नितळ कर आनी एक सकारात्मक सकत आमचे भितर वाळय म्हणून ह्या पवित्र उदका मारिपात वाळय म्हणून ह्या घडी आमी मागया. मोगाचें न्हू, काकूत म्हजी कर देवा, काकुर्तीसो तुमचा अपराध म्हजे दोन काड नितळ म्हाका कर, हिमा पासड दोवो कर. काकुर्त म्हजी कर देवा, काकुर्तीसो तुमचा अपराध म्हजे दोन काड नितळ म्हाका कर, हिमा प्रास सड धवो कर. एक निर्मळ काळीस रसून दी, नवो आत्मो मीचे भितर घाल. उल्हासा सोनात म्हाका परत आयकोन दी, सोडवोने सो संतोष स्थिर सांबाळ, सोडवोने सो संतोष स्थिर सांबाळ. मोगाळ भवन आनी भयणीनो बशी आमी समजता. आमचें जिवीत देवान आमकां दिल्लें एक वर्तें देणें. मोगाचें न्हू, आमच्या जिविताचेर अधिकार आसो ताका येतल्याक मात्र. मोगाचें न्हू, आजकाल आमचे बाबारी घरची मोरनां पळयतना तरणाट्यांची मोरनां प्रायज जायनासतना म्हणटना तुमी युट्यूबार वचून फाटल्या 2 म्हयन्यांनी वा एका म्हयन्यान कितलीं मोरनां जाल्यार मेजूंक सुरू करा. मोगाचें न्हू, आनी कितलीं जाणां तांच्या पैकी तरणाटी म्हण मेजूंक सुरू करा. 1-2 न्ही. मोगाचें न्हू, कितलीं मेजूंक सुरू केल्यार मेजून आमच्या वरी पावचें ना तितलीं मोरनां. मोगाचें न्हू, आनी तरणाट्यांची ह्या दिसांनी जीव घाती सोडून आसात. मोगाचें न्हू, मस्त जीव घाती घरचें जिवीत वगडावन घालचें, जिविताक भियोन डेस्परेट जावन जिवीत नाश करून घालचें ही गडितां आसात. मोगाचें न्हू, मस्त बडी आमी भियेता. आनी ही मोरनां घडटा आसतना आमचे बरें मोरनां पळयतना एका तरेची खावची न्ही भिरांत आमचे थंय उप्स जाल्या जावंक पुरो. फाटल्या दिसांनी घडिल्ली मोरनां पळयता भिया खावचे न्ही. कित्याक अशें घडटा, कित्याक अशें जालें पोर आमकां कळीत आसा. उद्यावर
उपाध्यक्षांनी ताची पतीन एक दिसा पयले बायल पतीन सरल्या म्हणले खबर मेळ्ळी पती सरलो दोगांय सांगाता 50 आनी 5 वर्सां तिका 60 आनी 2 वर्सां तो आनी इगर्जेंत क्रियाल तरान सेवा दिवन असो उपाध्यक्ष उखोवन गेल्ल्या पर्यंत गेलें मोगाच्यान असलीं जायतीं गडितां खावजेनी आमचे थंय उपजोवचें करचें पूण सोमी आयच्या वाचपांनी पळयलें एक सोमी आमकां म्हणटा आय एम विथ यू हांव तुमचे सोमे आसा हांव तुमचे सांगात आसा पवित्र पुस्तकाचेर नदर घाल्यार परतून आनी परतून सोमियान म्हणचे हांव आसा भिये नाका हांव सोतो हांव तुमचे सांगात आसा इसाया प्रवादी अध्याय 41 वाक्य 11-13 कितें म्हणटा पळय तुजे रागान पेटल्ले सगळे लजेक पडटले आनी अकमान बगतले तुजे कडेन लढाई करतले मनशांचो नाच जातलो आनी ते नापायीत जातले तुजे विरोध रावलेल्यांक तूं सोंशी जाल्यार ते तुका मेळचे नात तुजे कडेन झुजतात ते नाच जातले कित्याक हांव सर्वेस्व तुजो देव हांव तुजो उजवो हात धरता हांव तुका सांगता भिये नाका हांव तुका आदार दितलो त्या देखून मोगाच्या भावन आनी भयणीनो आज आमी धैर्यान जिये जाय सोमयाचेर पातयेवन जिये जाय सोमी आमचे सांगात आसा आमच्या बोवारी घरची गडितांक आमी थकचे नाका भिवचे कांगाल जावचे नाका बगदलाक आमची पातयेनी सोमयाचेर त्या देखून आमी जुबलेवाच्या वर्साक आमी तयारी करना आसा जुबलेवाचे वर आसा थंय उक्तावण जाता मोगाचें ह्या म्हयन्यांत आनी तो विशय बरवशाची यात्रिका आमी बरवशान वेचे बरवशान एक दिसा जियोचे बरवशान आमी फुडें वेचे मोगाल भवन आनी भयणीनो आमची पातयेनी आमचे सक्कड विश्वास ताचेर मोगाचें तो आमच्या जिविताचो दातार तसो आमचे जिवीत चलोवन वचचें त्या देखून आमच्या बोवारी घरची ती सक्कड गडिता ताच्या पांयां तळा आज आमी समर्पण करतना आमी धैर्य घेवया मोगाचें भियोवचे कांगाल देदेस्पो जावचें नाका तांचे खातीर आज आमी मागता आसतना तांच्या आत्म्या खातीर मागतना त्या कुटुंबा खातीर आमी मागतना आमचे खातीर आमी मागया आमी धैर्यान फुडें वचाचें सोमयाचेर विश्वास दवरून आमी फुडें वचाचें आमच्या जिवितांत तसलें आमी कितेंच करूंक फुडें सरना हे कित्याक जिविताचो दातार तो ताका एकल्याक मात्र आमच्या जिविताचेर अधिकार आसो हक्क आसो म्हणलें हें आमी सगळ्यांनी समजून घेवचें मोगाचें आनी ताचेर पातयेवन केदे व्हडले खर्ग आमचेर येवं दी कितले कठीण कश्ट दगदोनी आमचेर येवं दी आमी चिंतनातले कितलेंय व्हड आमच्या जिवितांत घडोवन दी आमची पातयेनी सोमयाचेर आमचो विश्वास सोमयाचेर ताचेर आमी पातयेवन मुखार वचचें मोगाचें त्या देखून जेरमाया प्रवादी अध्याय 49 वाक्य 15 आनी 16 अशें म्हणटा एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विस्त्रात गाय आपल्या कुशव्याच्या भुरग्याची ती दया करची ना गाय पूण ती पर्यंत विस्तार जाल्यार हांव तुका विसरचो ना पळय हांवें तुजें नांव म्हज्या हाताच्या ताळवेचेर बरयलां पळय हांवें तुजें नांव म्हज्या हाताच्या ताळवेचेर बरयलां प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. ही उतरां एगडी सांगाता म्हणया एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विस्त्रात गाय एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरात गाय आपल्या कुशव्याच्या भुरग्यांची ती दया करची ना गाय आपल्या कुशव्याच्या भुरग्यांची ती दया करची ना गाय पूण ती पर्यंत विस्त्रात जाल्यार ती पर्यंत विसरात जाल्यार हांव तुका विसरचो ना हांव तुका विसरचो ना पळय हांवें तुजें नांव पळय हांवें तुजें नांव म्हज्या हाताच्या ताळवेचेर बरयलां ह्या हाताच्या ताळवेचेर बरयलां पळय हांवें तुजें नांव पळय हांवें तुजें नांव म्हज्या हाताच्या ताळवेचेर बरयलां हाताच्या ताळवेचेर बरयलां पळय हांवें तुजें नांव पळय हांवें तुजें नांव म्हज्या हाताच्या ताळवेचेर म्हज्या बरयलां हाताच्या ताळवेचेर बरयलां आनी त्या देखून सोमी म्हणटा भिये नाका बाळा आसाय तूं म्हज्या पांयां तळा मुखार तूं सर धरून म्हजो हात एक घडी दोळे धांबिया सगळां आमचे सक्कड कश्ट दूख बेजाराय आमची कंत कितें आसा आमचे खातीर आमच्या भुरग्या बाळां खातीर आमच्या कुटुंबा खातीर आमच्या मोगाच्या मनशां खातीर सक्कड ताच्या पांयां तळा आमी समर्पण करया कितें चिन्नां दोस्तात डेस्परेट करतात आमकां दुखांनी भरतात मोगाचें सक्कड सोमयाच्या पांयां तळा समर्पण करया आमच्या कुटुंबाचे कश्ट आमच्या कुटुंबाची आर्थीक परिस्थिती जावंक बरो कश्ट आसात सैरीक जायना थोड्यांक कश्ट जातात बाप सैरीक समागाट मेळना बरें काम सांबाळचें काम ना आसलें काम थोडे जे वेता कामान बरेंपण घडना मस्त जाणां आसात कांगल जावचें नाका निराशी जावचें नाका सोमी म्हणटा भिये नाका म्हज्या पाळा आसाय तूं म्हज्या पांयां तळा मुखार तूं सर धरून म्हजो हात सांगात हांव तुका दिता सोमी म्हणटा मोगाचें त्या देखून आमी खंयच्याय कित्याक भियोवचें नाका आमचें जिवीत सोमयाचें जिविताचो दणी तो
जिवीत चलयणार तो ते देखून ताचेर विश्वास दवरया ताचे कडेन आमी मागया आमकां संपूर्ण तरान सोमियाच्या पांय तळ आमी समर्पण करया आमचे कश्ट दूख बेजाराय ताचे कडेन आमी उलोवया मोगाचें न्हू आनी हें गीत आमी गावया मोगाचें न्हू भिये नाका म्हज्या बाळा आसाय तूं म्हज्या पांयांतळा भिये नाका म्हज्या बाळा आसाय तूं म्हज्या पांयांतळा मुखार तूं सर धरून म्हजो हात दिता तुका हांव म्हजो सांगात मुखार तूं सर धरून म्हजो हात दिता तुका हांव म्हजो सांगात भिये नाका म्हज्या बाळा आसाय तूं म्हज्या पांयांतळा बेन तुका दिसताना खंत तुका भोगताना एक सुरवाचो कोणूच ना म्हूण भोगताना सर्वांनी सांडून उदास जाताना सोमी म्हणटा मोगाच्या भावा भयणी केदींच तुका हांव सांडचो ना बिलकूल हांव तुका सांडिना तूं म्हज्या पवित्र हातांनी आसाय म्हज्या सांगात आसाय तुजें जिवीत हांव चलोवन व्हरता भिये नाका म्हज्या बाळा बेन तुका दिसताना कंत तुका बघताना बेन तुका दिसताना कंत तुका बघताना एक सुरो आसून कोणच नसताना सर्वांनी सांडून उदास जाताना केदीस संसोना केदीस संसोना केदीस संसोना केदीस संसोना पिडा तुका येताना कश्ट तुका दोसताना निराश जावन बरवसो सांगताना पातयेनी सुकोवन चलवून येताना बाबा भयणी जेजू म्हणटा भिये नाका बाळा केदींच तुका सांडिना हांव केदींच जाणिना केदी व्हडली पिडा जावंक पुरो कितले वस्ते कश्ट जावंक पुरो निराश नाका बरवसो सांडिनाका पातयनी सुकय नाका चलवणी म्हणून घेनाका हांव आसां बाळा सोडिना सांडिना तुका पीडा तुका येताना कष्ट तुका दोस्ताना पीडा तुका येताना कष्ट तुका दोस्ताना निराश जावन बरवसो संताना पतियेनी सुकोन सलवणी येताना केदीस संसोना हांव केदीस संसोना केदीस संसोना हांव केदीस संसोना भिये नाका म्हज्या बाळा आसाय तूं म्हज्या पांयांतळा मुखार तूं सर धरून म्हजो हात दिता तुका हांव म्हजो सांगात भिये नाका म्हज्या बाळा आसाय तूं म्हज्या पांयांतळा Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
मोगाचें नांव भिये नाका म्हज्या बाळा, आसाय तूं म्हज्या पांयां तळा म्हणसो सोमी ताच्या मिसावाक आमकां अभिशेक केल्लो, मागलो, विविध साक्रामेंटा मारिपाद आमकां मागणी दिल्लो. आतां परत ह्या पवित्र तेला मारिपाद आमकां मागता. आमचे मिसांव करूंक आमकां गटाय दिता, बोळ दिता, सकत दिता. आनी ह्या घडये पवित्रत्म्याक उलो मारया. पवित्रत्म्याची मजत करपा आमच्या शिराशिरांनी वाळोवन दी म्हणून आमी मागया. आनी ह्या मागणे मारिपात आमी गटाय जावन बोळ जावन सोमयान आमकां पवित्र स्नान मारिपाक दिल्लें तें मिसांव जारी करूंक आमी प्रयत्न करया. ती करपा ह्या घडये ह्या मागणे मारिपाद आमी मागोवन घेवया. पवित्रत्म्याक उलो मारया. पवित्रत्म्याची कृपा आमच्या कुडींत, आमच्या कुडीच्या शिराशिरांनी ह्या घडये वाळोवन दी म्हणून आमी मागया. फुडा हांव तुमकां सेवक म्हूण उलोवंक सोना. बगर म्हजे इश्ट म्हणटलो, म्हजे इश्ट म्हणटलो. सुशेन तुमकां धाडटलो. पया तुमचे पवित्र आत्म्याक पराक्रिताक तोच तो जाका बाप आपले सुशेन तुमकां धाडटलो. हांवें तुमकां विसल्या, तुमी सावन म्हाका विसरूंक ना. तुमचो मेस्त्री हांव जावन आसा, मेस्त्री हांव जावन आसा. घेयात तुमचे पराक्रिताक तोच तो जाका बाप आपले सुशेन तुमकां धाडटलो. घेयात तुमचे पवित्र आत्म्याक पराक्रिताक तोच तो जाका बाप आपले सुशेन तुमकां धाडटलो. घेयात तुमचे
सक्कड आमी दिबी घालया मोगाचे न्हू सुमयेचे बेसांव आमी जोडूंक वेता एक घडी दोळे आमी धांपया परत आमचे दोनी हात आमच्या हृदयाचेर आमी दवरया आमचे सगळें कुटाम सुमयेच्या पांयांतळ आमी हाडया गांवांत तशें परत गांवांत वावुरचें आमची कुटुंबादारां आमची भुरगीं बाळां युवजनां काजरी जोडी मालगडी प्रायवंतां पिडेस्त बावंडांक सुमयेच्या पांयांतळ आमी हाडया सुमयेची कृपा विशेश तरान पिडेस्तांच्या जिवितान वळोवन दी सुमीनाक आपडोवन दी बरी भलायकी दिवन दी सुमीनाचें जतन करून दी म्हूण आमी मागया ह्या दिसांनी अवचित्त मरणा वरवीं मरण पावल्या भावांच्या भयणीच्या आत्म्याक शांती मागतना दुखेस्त जाल्ल्या कंती दुकानाच्या त्या कुटुंबा खातीर भुरग्या बाळां खातीर आमी मागया कोणी आमचे लागीं मागूंक सांगला कोणाक आमच्या मागण्याची गरज आसा म्हूण बघता कोणाक आमी बसयला मागता तांचे खातीर तांचो उडास करया तांचे खातीर तांच्या तेसांवां खातीर आमी मागया ह्या पवित्र थळाक येवच्या हर एका भक्तिकां खातीर हप्त्या मदें आज नोवेनाच्या दिसांनी जायतीं जाणां व्हडा पातयेन बरोवशान ह्या पवित्र थळाक येतात हांगासर आयिल्ल्या येवच्या हर एकल्या खातीर आमी मागया सुमयेची सगत करपा तांच्या कुडीन तांच्या जिवितान वळोवन दी बरेपण हांगा थावन आपणावन फाटी वचून दीत म्हूण आमी मागया ह्या पवित्र थळाच्या बरेपणा खातीर मंगळाराच्या जेवणा खातीर विविध रितींनी दान कुमोकच्या हर एका दानी खातीर आमी मागया मोगाचें न्हू हें पूण अपूर्वेन चलोवन आसा जाल्यार ह्या दानी वरवीं हांगासर घरच्या त्या बरेपणा मारिपात तांच्या मोगा वरवीं तांच्या सेवे वरवीं त्या देखून सक्कड दानी खातीर दानीच्या कुटुंबा खातीर तांच्या बरेपणा खातीर प्रत्येक जण सुमयान तांच्या वावुराचेर आशिर्वादा वतून 100 वांट्यान ताका प्रतिफळ बरेपण दिवच्या खातीर आमी मागया आनी आज प्रत्येक जावन आमी सक्कड मिशनरी खातीर आमी आमी हर एकली सुमयाची मिसांव जोडलेली आमच्या तांकी प्रमाणे आमी मिसांव करतना सुमयाच्या आपोवण्या पाळो दिवन विविध जाग्यांक वचून विविध गांवांक वचून कश्टा दुखधोनी मदें आज मिसांव करण्याच्या मिशनरी खातीर आमी मागया सुमी तांकां आदार दिवन दी सांगात दिवन दी बुजोवण दिवन दी धैर्य दिवन दी तांची दुखां पुसून दी कश्टा दगदनीक फुडकन फुडें वचूंक तांकां आदार दिवन दी तांकां कश्ट दिल्यान दग दितल्यांच्या मतीक उजवाड दिवन दी म्हूण आमी सुमया कडेन मागया सुमयाचें मिसांव सगळ्या संवसारांत विस्तारून दी आनी त्या मारिपा सुमयाची सोडून हर एकल्याक लाभोवन दी म्हूण आमी मागया मोगाचें न्हू मिशनरी खातीर विशेश तरान ह्या घडी आमी मागया आनी आतां सुमयाचें आशिर्वाद जोडच्या ताय जावन गावया गीत ह्या देवाड्या साक्रामेंतांत साक्रामेंतांत साष्टांग नमन करूया पूर्विल्या त्या रूपा बदलाक नव्यो रीती आधार्या सर्वन्वेच्या अस्कत विश्व्यांक बावाटाचे बळ दिव्या जशे बापाक तशे पुताक उल्हासानी स्तुती पदवी महिमा ससना ससनाक एका ताळ्यार हसीता तुका दोगांच्या स्पिरितान समसमी नवाडता आमेन. प्रार्थुया येसु म्या जेजू क्रिस्त ह्या विचित सक्रामेंता काल तुझ्या कश्टांचो उडास तुवें आमकां सोडलाय तुजे सोडण्याचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगी सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेताय आनी रात करताय सासनाच्या सासना आमेन.